हांवें फाटीं एक थोडे दीस पयलीं एक व्हिडिओ घातलेलो मागण्याचो पावर म्हणून, आनी तातूंत हांवें सांगलेलें म्हज्या जिवितान कसल्यो आडखळी आयल्यो, कसले त्रास हांवें भोगले, कितें आमच्या घरांत जालें तितलेंच हांवें तुका सांगलेलें. आमच्या घरांत झगडीं केस्तांवां जालीं, दीस आनी रात जायत रावलीं. आनी त्या वेळार आनी ती पुलिसां पासून पावली आनी त्या वेळार सगळेंच म्हजें जिवीत अवघड जाल्लें, सगळेंच म्हजें जिवीत अवघड जाल्लें. कितेंय केल्यार तें जायनासलें, सुटनासलें. ज्या पुलिसांचें थंयसरूच लफडें हें जालें, ज्या पुलिसांचें थंयसरूच जायते दीस तशेंच आसा. कितेंय करतलो म्हण सारकें निराशी जालो सारको. उसलीं केस्तांव जावन म्हजें जिवीत अवघड कशें जालें. आनी म्हाका दिसलें की म्हाका देवान सांडलो काय म्हूण. कित्याक हांवें त्या वेळार जायते जाणांचो आदार मागलो. हे घर म्हजें इफेन कशें जालें, घरांतलीं सगळीं मनशां म्हाका जालीं देवसाराची भुरगीं कशीं, ताणें घालीत रावपाची पोत्तून झगडी करून हे देवाच्या मनशाक. आनी असलें जिवीत म्हजें अवघडान जालें. आनी घरानूच म्हाका रावंक नाका जालें. घर म्हजें इफेन कशें जालें, म्हाका घरान रावंक नाका आसलें. म्हज्या बायले भुरग्यांक घेवन हांव एका घरांतलो भायर सरलो. घरांनी वचपाचो, घरांनी परत वचपाचो म्हजी आशाच नासली. म्हज्या भुरग्याक आनी बायले घेतलो आनी एकसुऱ्या जाग्यार गांवांत बसून न्हय, ते एकसुऱ्या जाग्यार जे मागणे करूंक येता थोडे दोंगरार कशें ते थंयसर हांव म्हजे लायट पासून ना, कांयच ना. म्हज्या बायल भुरग्यांक घेवन हांव थंयसर 2 म्हयने रावलो. 2 म्हयने रावलो आनी हांव जायते जाणांचो हांवें आदार मागलो. म्हजे लागीं पयशांनी गडो जावंक. कित्याक म्हजो एक हांवें लुगार घेवन दवरलो, एक प्लॉट हांवें घेवन दवरलो जेन्ना भायर हांव काम करता आसतना, थंयसर घर बांदतलो म्हणून. आतां थंयसर कितें हांव करतलो म्हण चिंतलें. जायते जाणांचो पयशांचो आदार मागलो, कोणेच म्हाका आदार दिवंक ना. जायते जाणां दिता म्हणून सांगलें, दिवंक ना. जायते जाणांनी म्हाका सांगलें दिता दिता दिता, कोणेच दिवंक ना. जायते जाणां लागीं सोयऱ्या दायऱ्या लागीं मागलो आदार. जी गव्हर्मेंटाचे कामान आसा त्या मनशा लागीं हांवें लोन मागलो. थोडो म्हाका लोन जाय, व्हडलें घर काडूंक न्हय, बेश्टो एक रूम आनी एक रूम आनी एक किचन कशें करून रावतलो म्हणून बायक भुरग्यांक घेवन सुसेगाद. त्या घरांत दीस रात झगडी जातात म्हण आतां पुलिसांनी पासून लॉज केली व्हडली गाय म्हणे म्हाका. कित्याक देवाच्या मनशाक हे वावर करूंक मेळना. वयल्यान लॉजेक घालतात, ते सगळे वाटेन लॉजेक घालतात म्हाका. कितें हांव करूंक टॉक तयार करता तेच म्हज्या जिवितान घडटा. अशें जायते तरेन हे सगळे निराशेपण आयले. कोणेच म्हाका आदार दिना. सारको सोडलो, सगळ्यांनी म्हाका सोडलो. आनी ते दीस इतले म्हारगात कशें जाले, एकसुऱ्या जाग्यार हांव म्हज्या बायल भुरग्यांक घेवन रावतालो. लायट ना, कांयच ना, थंयसर कांयच ना, तशेंच रावतालो. असलें म्हज्या जिवितान घडलें. कोणाचोच आदार ना, कांयच ना. सारको निराशी जालो, तुटलेलो कसो जालो. आनी म्हाका दिसलें देवान म्हाका सोडलो म्हणून. आनी हांवें देवाक विचारलें, म्हाका तुवें म्हाका सोडलोय काय म्हणून. जेन्ना हांव ते एकसुऱ्या जाग्यार मागणें करता आसतना एक दीस हांव सदांच दुखानी रडटालो थंयसर. आनी एक दीस अशें मागणें करता देवाक हांवें विचारलें, खरेंच तूं म्हज्या सांगाताक आसाय जाल्यार म्हाका सांग, या म्हाका तुवें सोडलाय, तुज्या सेवकाक तुवें सोडलाय. अशें मागणें करता आसतना देवान म्हाका सांगलें, ना हांवें तुका सांडूंक ना. तेन्नाच हांव मागणें करता आसतना जायत्यो वेळ वरां मागणी केलेली. तेन्ना ती म्हजी बायल भुरगीं ती सायडीक खंयसर आसली, ती सगळीं आयली म्हणटकच हांवें कितें केलें, आतां म्हाका डिस्टर्ब जातलें. 2-3 वरां हांवें केल्लें, हांवें जेवंक म्हूण आयिल्ली. आनी हांवें कितें केलें, आतां म्हजो वेळ देंवन म्हाका कितें सांगूंक सोदतालो. हांवें चल प्रश्न गेलेलो, हांवें देवाक प्रश्न घातलेलो, तुवें म्हाका सोडलें काय म्हणून. हे म्हज्या सांगाताक अजून आसाय काय म्हणून. कित्याक असल्या पातकान म्हाका पडोन हे केस्तांवान हें असलें ना पडलां म्हणून, प्लसीन पुलिसांनी पासून पावलां म्हणून. अशें कोणाचो आदार ना, कांयच हालना तशें जालां. सारको निराशेपण आयलें, तशें तुटलेलो जालो, सारको काबार जाल्ल्या भशेन म्हाका दिसलो अशें. आनी तेन्ना हांवें कितें ती आयली म्हणून हांव कितें केलां, हांव म्हजे सगळे जे बूक मागण्याचे बूक कितें आसले ते घेवन हांव मातशें पयस गेलो. थंयसर पयस गेलो. आनीक एक थंयसर काजूचें झाड आसलें. ते काजूच्या झाडा मोडान काजूच्या झाडा पोंदा थंयसर हांव मागणें करतालो. परतून मागणें सुरू केलें, चालू दवरलें. आनीक मागणें करता आसतना हांवें तोच विचार केलो. जेजू हांवें मागणें केलें, हांवें जेजू तोच विचार केलो. तो कंटिन्यू आसलें म्हजें मागणें थंयसर. जेजूक हांवें प्रश्न घातलो, तो सोडला काय, जेजू सांगलें ना म्हण, सोडूंक ना म्हण. तर हांवें जेजू थंयसरच मागणें सुरू केलें, जायतो मागणें केलें. आनी मागीर जेजूक हांवें प्रश्न
जेजू तुवें म्हाका सांडलोय, हे तुज्या सेवकाक तुवें सांडलोय काय म्हणून जेजूक प्रश्न केलो आनी जेजून म्हाका जबाब दिलो, ना हांवें तुका सांडूंक ना. जाल्यार हांवें म्हणलें जे हे म्हज्या जिवितान कित्याक घडटा तर, आनी हे कित्याक घडलें तर, हे लॉजीक हांव कित्याक सांबाळटा तर, हे पुलिसांत पासून केस कित्याक पावले तर, घरान दीस रावत कित्याक तर तूं म्हाका सांगलें हे म्हज्या जिवितान अशें घडटा कित्याक तर. आनी देवान सांगलें म्हाका, हांव तुज्या सांगाताक आसा. जेजून म्हाका सांगलें हांव तुज्या सांगाताक आसा. हांवें तेन्ना म्हणलें जेजूक, हांवें केन्नाच जेजूचे दुबाव धरूंक ना, कसले कित्याचेरूच दुबाव. जेन्ना जेजू म्हाका कितें कितें सांगलां तितलें हांव सत मानता, सगलेंच हांव करता, सगलेंच हांव केन्नाच हांव प्रूफ मागोना. पूण त्या दिसाक निराश जावून रडोन दुखांनी रडटालो ते काजूचे चडाशी, आनी जेजूक हांवें सांगलें, आयज तूं म्हाका तुवें तर जरी तर तुवें म्हाका सोडूंक नाय जाल्यार, तूं आयज ह्या दुखान ह्या कोस्तान तूं म्हज्या बरोबर आसाय जाल्यार म्हाका आयज एक प्रूफ दी. दाखय म्हाका तूं खरेंच म्हज्या सांगाताक आसाय म्हणून. हांव निराशी जाला, हांव तुटला, हांव साळलो जाला, हांव सारकोच काबार कसो जालो, हांव कितें करचें तें म्हाका समजना म्हज्या सोमया. पूण म्हज्या मागणें चालूच आसा कितलें वरां. आनी जेजून सांगलें, हांवें तुका सोडूंक ना, हांव तुज्या सांगाताक आसा. हांवें म्हणलें, तूं तर म्हज्या सांगाताक आजून ह्या दुखान तर आसाय जाल्यार म्हाका तुजो पवित्र उपकार दाखय. कित्याक तुज्या पवित्र उपकाराचें हांव देवस्थान करता, आनी हेकाच लागून म्हजे जायते उदरूस न्हू देवचार म्हज्या हाताक करता जायते तरेन, जायतेच हांवें भोगता. जाल्यार आयज म्हाका एक प्रूफ कसो न्ही, जर आयज म्हाका तुजो पवित्र उपकार दाखय. हांवें हे भशेन केन्नाच जेजू लागीं इतलें निराशेपणान उलोवंक नासलो. आनी जेजू सोम्यान सांगलें, आनी सांगलें, हांवें ताका सांगलें, जेजूक सांगलें, तुजो पवित्र उपकार म्हाका दाखय. पूण हांव एक पातकी हिनवळको दळदिरो धूल आनी माती तुजे मुखार, म्हाका ह्या फावना तुजो उपकार पडोवंक. कित्याक तूं पवित्र देव आनी हांव पातकी. हांव मेड्या ओठाचो, तूं पवित्र देव, निज देव, स्वताचो देव. तूं निज देव, पवित्र देव, आनी पवित्र देवाक पडोवंक आमी पात्यांनी आमच्यान जायना. इतलो हांव हे म्हाका फावना. हांवें सांगलें, तरी आसतना तूं म्हाका तुजो पवित्र उपकार कशे भाशेन बऱ्यान तरेन दाखयना जाल्यार पासून थोडो करून जाता ते भाशेन जो हांव करता तोच दिश्टी पडटा, तेच भाशेन म्हाका फावना. पूण तूं तुजी खुशी जाल्यार तूं दाखय. आनी देव जेजून म्हाका सांगलें, पवित्र उपकार दाखय म्हणून हांवें सांगलें जेजूक, तूं म्हज्या सांगाताक आसा जाल्यार म्हाका तूं पवित्र उपकार दाखय. ह्या दुखान तूं म्हज्या सांगाताक आसा जाल्यार पवित्र उपकार दाखय. जेजू सांगलें, हांव तुज्या सांगाताक आसा आनी तूं पळय म्हजो पवित्र उपकार हांव तुका दाखयता. हांव दोळे बंद करून आसलेलो, मागीर पळयत दाखयता. हांवें दोळे म्हजे उगडले त्या वेळार आनी हांव पळयलें म्हज्या मुखार जेजूचो पवित्र उपकार आसा काय म्हणून. दोळे बंद केल्यार पवित्र उपकार म्हाका दिश्टी पडटा. स्पिरिच्युअल वे, स्पिरिच्युअल असो विजन कशें म्हाका दिश्टी टीम विजन कशें म्हाका दिश्टी पडटा. दोळे बंद केल्यार म्हाका दिश्टी पडटा, तशें म्हाका जायते दिश्टी पडटा, जायते सदांच दिश्टी पडटा. कितें देव दाखयता विजनान, दर्शनां जायतीं दिता. पूण म्हाका हांवें सांगलें, म्हाका कुडीच्या दोळ्यान पळोवंक जाय. आनी जेजून म्हाका सांगलें, उगड तुज्या दोळ्यांनी तूं पळय. उगड तुज्या दोळ्यान तूं पळय म्हजो पवित्र उपकार. हांवें दोळे उगडले आनी पळयले जाल्यार मुखार सगल्या सरभोंवती हांव पळयता, कांयच ना, कांय दिसना. परत दोळे बंद केल्यार जेजून सांगलें, म्हाका दिसना तुजो उपकार, दिसना म्हाका. जेजू म्हणटा, उक्ते कर तुज्या दोळ्यांनी पळय, हांव तुजे मुखार आसा, म्हजो उपकार तुजे मुखार आसा. परतून हांवें म्हजे दोळे उगडले, दिसना. जेजून सांगलें, त्या काजूच्या झाडाचेर नदर मार, त्या काजूच्या झाडाचेर नदर मार, दिसना. परतून हांवें दोळे बंद केले आनी जेजूक विचार केलो, खंय आसाय तूं म्हणटाय म्हज्या सांगाताक, म्हज्या दुखान, म्हज्या उदरुसाच्या नोस्तान तूं आसाय जाल्यार हांवें पवित्र उपकार दाखय म्हूण सांगला. तुवें म्हणला पवित्र उपकार दाखयता आनी पवित्र उपकार म्हाका तूं पळय. आतां खंय आसा? म्हाका 2 फावटी दोळे उगडून पळयले, म्हाका दिसना. जेजू म्हणलें, पळय त्या काजूच्या झाडाचेर म्हजो पवित्र उपकार. आनी हांवें दोळे उक्ते करून
करूंक सुरू केले आनी दोळे उक्ते करताच म्हजी नदर त्या काजूच्या झाडाचेर म्हजी नदर त्या काजूच्या झाडाचेर अडोवन गेली. म्हजी नदर म्हज्या मुखार असली ती काजू त्या काजूच्या झाडाचेर म्हजी नदर आपुणूच ओडोवन गेली आनी हांवें पळयलें थंयसर जेजूचो पवित्र उपकार ते काजूच्या झाडाचेर आसा तो हांवें पळयलो आनी हांव खुशाल जालो. सोमयाक आर्गां दिली मातशी थंयसर सरपट पडलो आनी हांवें थंयसर आनी कितली 2-3 वरां मागण्यान सारली थंयसर त्या जाग्यार, कित्याक जेजून त्या काजू झाडाचे आपलो पवित्र उपकार म्हाका दाखयलो. खुशाल जाला. खरेंच म्हज्या सोमी म्हज्या सांगाताक आसा म्हणून, खरेंच म्हज्या सांगाताक जेजूचो पवित्र उपकार आसा म्हणून, जेजून आपल्या पवित्र उपकार म्हाका दाखयलो म्हणून. आनी त्या काजूच्या झाडाचेर तो पवित्र उपकार आसलो. हे ते काजूचे झाड, हे हाच्या मुखार रावन हे झाड काजूचे हांव असो मुखार हांव असलो आनी काजूचे झाड मुखार असले आनी हो जो आसा जो आसा जेजूचो उपकार हो आतां हांवें एडिट केला. हो खरो जी मिलार घडलेली थंयसर हो तो न्हय, वो हांवें एडिट केला. हे काजूच्या झाडाचेर वो हांवें आतां सद्या एडिट केला. कित्याक जाणा हांवें फाटल्या म्हज्या सांगलेले व्हिडिओन सांगलेलें कितें म्हजो मोबायल सांडलो म्हूण आनी तातूंत म्हजी जायती कांतरां आनी जी मिलार घडलेली ती तितून आसली म्हूण हांवें सांगलेलें. ती हो हांवें फकत तुमकां दाखोवंक आतां ह्या जाग्याचेर ह्या काजूच्या झाडाचेर पवित्र उपकार म्हाका दिश्टी पडलो म्हूण जेजूचो हो तुमकां दाखोवंक फकत हे एडिट केला. हे फकत एडिट केला. हो खरो न्हय. खरो जो हांवें व्हिडिओ काडलेलो, खरे जे हांवें फोटो घेतलेले ते सगळे ते म्हजो मोबायल जेन्ना सांडलो ताचेर ते गेले. देखूनच हे तुमकां दाखोवंक हांवें हें केलां. आतां तुमी म्हणटली ही कसली खबर, हो काही सारको उपकार तूं आमकां दाखयना जेजूचो, तूं खबर सांगताय पूण हो खरो उपकार न्हय, तुजी मिलार खंय आसा काय म्हणटले तुमी आतां हांगा. हांवें सांगलां म्हजो मोबायल पडलो म्हणून, तातूंत म्हजी कातरां आनी हो पवित्र उपकार जेजूचो व्हिडिओ आसलो तो गेलो म्हणून. ते देंव सराक नाका आसलो हांवें सांगलें त्या फाटल्या व्हिडिओन. तर मागीर ते 2-3 वरां थंयसर हांवें मागण्यान सारली थंयसरूच ते काजूच्या झाडान वतान थंयसर सावळे पडटा वतान गर्मेन हांवें थंयसर ती सारली 2-3 वरांनी. मागीर म्हजी बायल भुरगीं म्हाका आपोवंक उलो मारूंक लागली जेवणाक जेवंक यो खंय आसा जेवंक यो. आनी हांव मागीर सगळें गेलो जेवंक म्हणून गेलो, सगळें बंद केलें आनी जेवंक म्हणून गेलो. थंयसर गेलो आनी हांवें सांगलां थंयसर गेलो आनी थंयसर वचून हांवें पळयलो कितें जाता कितें जेवंक कांय करूंक ना. गेलो आनी म्हजो मोबायल हाडलो आनी मोबायलाचेर हांवें ते फोटो आनी व्हिडिओ घेतलेले. फोटो आनी मोबायलाचेर व्हिडिओ घेतले आनी तो व्हिडिओ घेतलेले आनी व्हिडिओ काडलो तेचे आनी फोटो घेतलेलो आनी ते पडले म्हणटून हांवें सांगलें आतांच ते व्हिडिओ तेचेर आसले मोबायलार सांडलो तेन्ना ते पडले गेले. सो ते हांवें आनी उपरांत आनी मागीर ते व्हिडिओ आनी हांवें ते व्हिडिओ आनी तो फोटो कोणाक दाखोवंक ना. म्हजी बायल भुरगीं आसली 4 जाण भुरगीं आनी बायलांनी आसली आनी तीच आनी कोण एक बायल त्योय आसली. हांवें कितें केलें कांय सांगूंक ना तांकां. हें अशें घडलां म्हणून हांवें कांय सांगूंक ना. जेवलें खावलें जेवण बी जालें सगळें जालें. 1 वरां जाय ते 2 वरां जाय ते 3 वरां जालीं आनी उपरांत हांवें कितें केलें हांव त्या काजूच्या झाडाशी वचपाक तयारी केली. आतां वचपाक पडूंक जेजूचो उपकार आसा जाल्यार हांवें तेन्ना 2-3 वरांनी तांकां सांगलां, बायलेक भुरग्यांक सांगलां कितें अशें घडलां काजूच्या झाडाचेर देवाचो उपकार म्हाका दिश्टी पडला. अशें हांव मागणें करता अशें हांवें सांगलें देवाक आनी अशें ताणें आपलो पवित्र उपकार दाखयला. आमी पळोवंक गेलीं सगळीं 2-3 वरांनी सांगलें हांव बरें. 2-3 वरांनी आमी पळोवंक गेलीं सगळीं 4-5 जाण 5-6 जाणां 4 जाणां आनी ती बायल आसली 5-6 जाणां आमी पळोवंक गेलीं. आनी पळोवंक गेल्यार कितें जालें थंयसर ते काजूच्या झाडाचेर जेजून थंयसर पवित्र उपकार आपलो दाखयलो तो नाच थिंगा. तो ना त्या वेळार 2-3 वरांनी पळोवंक गेल्यार तो ना थंयसर. तो ना. हांवें मागीर कितें केलें ते आसतात ना मरे हांवें सगळें मोबायलाचेर व्हिडिओ घेतलेलो आसा आनी फोटो घेतलेलो आसा पळय आनी तांकां दाखयलें. दिसना मरे म्हणटात. दिसना फोटो काड म्हणलें दिसना. मातशें क्लिक केलें आनी मातशें झूम करून दाखयलें. जेचो पवित्र उपकार दिसना ब्लॅक आनी व्हायट आसा तो जसो आमी म्हजे लागीं आसा तो जे म्हजे लागीं फोटो हो जो आतां पवित्र उपकार आसा असो हो येल्लो आसा तो असलो नासलो
ब्लॅक अँड व्हायट हा तोच आसलो म्हजे लागीं पयले सगळे आनी तोच घेवन हांव करतालो धाकटे हांवें प्रिंट आवट काडून धाकटे प्रिंट आवट काडून ते हांवें म्हजे लागीं धाकटे तेच आसले ब्लॅक अँड व्हायट आनी तोच म्हाका दिश्टी पडलो आतां आनी असलो हे कोजाच्या झाडाचेर हो आसा तो हांवें घातला तो असो दिश्टी पडलो आनी ताणें मोबायल क्लिक करून पासून अरे होली फेस भुरगीं म्हणून होली फेस दिश्टी पडटा सगळें दिश्टी पडटा होली फेस आनी सगल्यांनी ताणें पळयलो म्हज्या भुरग्यांनी बायलेन आनी ती बायलेन दुसरी एक बायल आसली ताणें पळयलो सगळीं खुशाल हो दिश्टी पडला तुका हय दिसून दाखयला हे म्हज्या दुकान हे कोस्टान म्हज्या सांगात आसाय म्हणून आनी ही मेलाक मोगाच्या बाबडी न्हू बडे आतां तो म्हजे लागीं ते व्हिडिओ ना आनी फोटोय ना पण हो फकत एडिट फोटो हांवें तुका दाखयलो तो फकत एडिट फोटो आनी तुमकां गोडे दिसतले फोट काय सांगता काय म्हणून कितें कसली सांगता रे आमकां हेच्या लागीं प्रूफ ना आनी कशें आमकां मेलाक जाल्या म्हणून सांगता काय म्हणटलो मोगाच्या बाबडी न्हू सत तें हांव उलयतां आनी मेलाक रे घडल्या असल्यो जायत्यो साबार मेलाक रे घडल्यात म्हज्या जिवितांत आनी म्हज्या मागण्या उद्देशी ती हांव एक करून ह्या व्हिडिओचेर अपलोड करतलो जेजून म्हाका सांगलां पयल्यो सगल्यो कितें घडण्यो घडल्या तुज्या जिवितांतल्यो घडण्यो तुजें जिवीत कशें बदललें कितें आहा ते सगल्यो ज्यो घडण्यो कितें आसा त्यो पयल्यो घाल आनी उपरांत जें तुका मिसावन दिलो ताचेर जायते तुजें फोकस करून पडटलो कित्याक जायते आनी दाखोवचें आसा करचें आसा ताचेर देखून त्यो पयल्यो घाल आनी कितें हांवें पयले घातल्या आनी ही जावन आसा मिरेकल मिलाग्र म्हज्या जिवितांतली जेजूच्या पवित्र उपकाराची हे देवस्थान जेजूच्या पवित्र उपकाराचे देवस्थान बेश्टे देवस्थान न्हय हे खडेगाम देवस्थान बोलवत देवस्थान फळवत देवस्थान This devotion, Holy Face devotion, this is the most powerful devotion in all other devotions. हे कित्याक सोम्याचो खरो उपकार आनी आमचे मागण्या करता आसतना ते आमचे मागण्या करता आसतना होली फेसाची मागण्या करता जायत आसा ओ लॉर्ड शो अस thy face and we shall be saved ओ लॉर्ड शो अस thy face and we shall be saved ओ लॉर्ड शो अस thy face we shall be saved and we shall be saved जेजू तुजो पवित्र उपकार दाखय आमी साल्वार जातले जेजूक तू दुखान आसाय तू उदृश्य आसाय तू नश्ट आसाय तू त्रासान पडलाय जेजूच्या पवित्र उपकाराक उलो मार आनी तो तुका पावतलो तू खऱ्या मनान जेजूचो पवित्र उपकार सोद आनी तो तुका मेवतलो कित्याक तो दोनिया आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो नाजारेता जेजू क्रिस्ताचो म्हज्या सोम्याचो दोनियाचो खरो उपकार देखून हांव मागतां तुमचे लागीं जेजूच्या पवित्र उपकाराचें देवस्थान तुमच्या जिवितांत आपणायात कित्याक निमणे काळार हें देवस्थान तुमकां ओतमे सालार करून उपकारतलें गरजेक उपकारतलें ओतमे सालार करून उपकारतलें कित्याक हांव सांगता जाणा हे निमणे काळान हेच देवस्थान जावन आसा देवसाराक घालोवपाचे हेच देवस्थान आसा देवसाची हे संवसाराची पदवी उणें करपाची आनी स्वर्गीचे हे दुसरे आनी जेजूचे दुसरे आनी बेगीन लागीं हाडपाचे हे देवस्थान आमी जण एकल्यान करूंक जाय आख्या संवसार बरें पावूंक जाय देखून म्हाका तुमचो आदार दियात हे चॅनल सबस्क्रायब करात कित्याक हो वार फुडें पावोंक जाय हो वार कोणाकूच पावना व्हिडिओ काडटा फकत 20-25 येतात आनी कांयच येना ते कोणाकूच पावोंक ना आनी देवसार कितें देवसाराचे प्लॅन कितें आसा येवजण कितें आसा हे देवस्थान फाटीं दवरपाचें आनी दवरलेलें आसा इतलें वर्सां हे देवस्थान म्हजें न्हय जायते पाप साहेबांनी बसून हें देवस्थान आपणायल्लें आसा केल्लें आसा जायते सांतांनी हें केल्लें आसा अशें डिटेल्स तुमकां दितलो मुखार तुमकां तें 8व्या दिसतलें 9व्या दिसतलें तुमी आयकोंक ना आमी काय आयकोंक ना कसलें देवस्थान अशें तुमकां दिसतलें ना मोगाच्या बाबडीन हें देवस्थान आसा जेजूच्या पवित्र उपकाराचें हें आतां आनी सुरवातेक सुरवातेक तें आसा जेन्ना आतां तुमी आमी हे फुडले म्हजो हो फेस्ताचो जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे परबेचो आमी तो व्हिडिओ घातला ताचेर आसा पेद्रू आनी जो हांव धांवन येता तेन्ना कितें पळयता थंयसर समाधीची ओली पळयतात ओली म्हणजे ती लुकटां जेजू गुटलान दवरली ती ताची निकी पिनेक ती लुकटां दवरली ती पळयतात थंयसर ती लुकटां आसा ती आनी रुमाल जो रुमाल आसलो तो थंयसर सायडीक कुशीन कवळलो आसलो जमडाचेर आसलो तो लुकटा ही जावन आसा ती लुकटां ती लुकटाचेर
हे जिवंतपणाच्या समयार ही लुगटाचेर कितें आहा छापून आली ती कूड आख्खीच. हांवें घातलेलो आसा व्हिडिओ रियल फेस ऑफ जीसस म्हणून म्हजो व्हिडिओ आसा ताचेर व्ह्यूज बी कांय ना ताका जायते म्हयने जाले परस जायत आसतले ताचेर आसा. ते लुगटाचेर आसा की कूड छापून दिल्ली जेजू. ते श्राउड ऑफ टुरीन म्हणटात आमी थंयसर आसा ते लुगोट श्राउड ऑफ टुरीन. हे जिवंतपणाच्या समयार जाल्ले ते जेजूच्या जिवंतपणा समयार आमकां ही खबर ना. ते ओली म्हणटा ते थंयसर आहा ते हांवें ह्या व्हिडिओन सांगला. त्या व्हिडिओन आमी सांगला जिवंतपणाच्या व्हिडिओन तितून जेजूच्या जिवंतपणाच्या फेसाच्या परबेत तितून सांगला ते ओली म्हणटात ते ह्यो ओली ते हो रूपकार तो थंयसर आसलो तो मोगाच्या बाबण हाचे बी शिकात. म्हजे व्हिडिओ हे पळयात ओडो घेयात जेजूच्या रूपकाराची ओडो घेयात आनी म्हजेच न्हू जायते आनीकूय आसात थंयसर. तुमकां ओडोक जाय इंग्लिशान आसा थंयसर सोदात इंटरनेटार पळयात. नाजाल्यार हांव कोंकणीन घालता हे कोंकणीन तुमकां इजी पडटा म्हणून जायते लोकांक हांव घालता हे देवस्थान फुडें व्हरूंक. हे चॅनल सबस्क्रायब करात. हांव जेजू हो देवाचो जेजूच्या पवित्र उपकाराचो वाग फुडें व्हरूंक म्हाका तुमचो आदार दियात. हो व्हिडिओ आख्खोच पळयलो म्हणून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.